confess, bowing here, I find my rest. Without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. When sin runs deep, your grace is more. Where grace is found is where you are. And where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. my one defense, My righteousness. Oh God, how I need you. दुनिया तुझे विणे एक घडी लिखून म्हज्यान सारूंक जायना. जसो प्राणवायू नासतना हांव एक घडी कितलो कोसवता. Without oxygen, I cannot survive. तुझे विणे दुनिया एक घडी सारूंक, एक घडी सारूंक कितले कठीण हें हांव सत मानता. आनीक म्हाकाच तुका समर्पिता. नवो दीस उदेतना, ही दिसा फातोड फुटतना, ही सूर्याची किरणां म्हजेर पडटना तुजी कृपा, तुजी दया, तुजी करुणाय, तुजो मोग, तुजे मोगसणी, तुजो दयाळेचो हात म्हजेर आसा म्हूण सत मानता. दोऱ्यांतली मासळी, ती वाऱ्यावयली सुकणी, रानांतली सावजां, दर्यांतलें उदक, रानांतली फुलां आनी फळां, झाडां पेडां, हें आख्खें ब्रह्मांड, this whole universe praising your glory. Here I am. Here I am to worship you.
Here I am to bow before your throne of grace and mercy. Yes, you are the Lord. You are the God. You are the power. You are the omnipotent God who is living forever and ever. Amen. The heaven proclaim your glory. The heaven proclaim your glory. Your glory is higher than the sky. स्वर्ग आणि संसार दिसता आणि ना दिसता ती तुझी महिमा पदवी वाकणटा. हे रोशनी बरोबर ह्या आंज बोडव्या सांगताक ह्या भाग्यवंताच्या सांगताक हांवूय म्हजो थाळो, हांवूय म्हजें मौन, हांवूय म्हजी काळीज आनी दुरीक सांदो, म्हजी चिंतनां, म्हजे आवडे, म्हजी भावना, संतोषाची भावना, दुखवलेली भावना आनी सांडलेली पावलां तुका उबारता. हालेलुया, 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 Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. Mozo sumi, tuts mozo div, wakani tuka kalsanta. Tuts mozo rosna, tuts mozo duni, wakani tuka kalsanta. Tuts mozo sumi, tuts mozo bor, wakani tuka kalsanta. Tuts mozo asro, tuts mozo suk, wakani tuka kalsanta. Tuts Jesus war mozo Lola Kalashiro, Viswas Mozo Tujitiura. Tuci Sungelo Mozo, Muglani Tuci Oslo, Dawon Tuci Sushieta. Tuts Mozo Sumi, Tuts mozo div, wakani tuka kalsanta. Tuts mozo rosna, tuts mozo doni, wakani tuka kalsanta. Tuts mozo swadat, tuts mozo bor, wakani tuka kalsanta. Tuts mozo asro, tuts mozo
Jesu, wakani tu kakak santan. Tuhan Yesus sangat mojok baik dilarang Viswas sujin mojok tiutan. Tuhan Yesus dai mojok bejo sumdi josot datang moja jivitaco. Mojo sumi, tus mojo Deus, wakani tu kakak santan. Tus mojo rosna, tus mojo doni, wakani tu kakak santan. Sumit, tus mojo Deus, wakani tu kakak santan. Tus mojo rosna, tus mojo doni, wakani tu kakak santan. Tus mojo adar, tus mojo bol, wakani tu kakak santan. Tus mojo asrot, tus mojo wakani tu kakak santan. Tuhan Yesus war mojo salo yang kada shiro, viswas mojo puji tiudan. Tuhan Yesus kilo mojo wakani tuji oslo tahun tuji susietan. Tus mojo sumi, tus mojo Deus, wakani tu kakak santan. Tus mojo rosna, tus mojo doni, wakani tu kakak santan. थोडंस वेळ मौन शांत कर. मौन शांत कर. Be peaceful. Be calm. Silence within and without. All your thoughts, all your ideas, all your emotion, all your feelings, let us surrender to God. Empty yourself. And be ready to listen. Listen to your Master.
Listen to your God. Listen to your omniscient, omnipotent, who is, who was, and who will be forever. God speaks to your heart. God speaks to your soul. God speaks to you and me. This word for me. In देवाची उतर म्हाका. In देवाची उतर आयची साक म्हाका. उतरा मोरे उतरचिवे देवा तुझ्या पुस्तकातले मेल्या काळजा जागोयचेले नव्या जिवान ते बोचेले उतरा मोरे उतरचिवे उतरामोदे उतरचिवे देवा तुझ्या पुस्तकातले मेल्या काळजा जागोयचेले नव्या जिवान ते बोचेले उलोय सोम्या तुझ्या उतरा जीवंक दी म्हाका उलोय सोम्या तुझ्या उतरा जीवंक दी म्हाका. Our mind is full of negativity. Our heart is filled with shame, guilt. Let us once again empty ourselves. Mourn, काळीज, जिवीत सगळ्या न्हयकारी भावनांनी भरलेले आसा. देखून म्हज्यान देवाक पळोवंक जायना. I cannot speak with my God. Praise the Lord. Praise the Hallelujah. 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 मोगाचेनो देवाची वाखणी आनी देवाची बुजवण आमची सवय दोन भाशेची सुटका हाडटा. When we worship and when we praise a living God, we are free from two types of freedom. One is spiritual and another one is physical.
मनीस जेन्ना देवाक बुजता, देवाक वाखणटा, तेन्ना ही दोन भाशेची स्वतंत्रताय, दोन भाशेची सुटका आमकां मेळटा. एक आत्म्याची दिसना ती. आत्म्याच्या हितून कितें कितें येता, आत्म्याच्या हितून तुजी भितरली सुटका मेळटा. गिल्ट, sin, your psychologically, spiritually, emotionally ह्या भावनांतल्यान सुटका मेळटा. जेन्ना व्हडल्यान देवाक गायन करता, व्हडल्यान देवाची वाखाणी करता, सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या शक्तीन जिव्या देवाक बुजता, तेन्ना आमची सवय ही स्पिरिच्युअल दिसना ती आमकां ती सुटका मेळटा. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. दुसरी सुटका मेळटा फिजिकल. वी कॅन सी, दिसता तांतली सुटका मेळटा. ही दोनी सुटका मेळूंक स्पिरिच्युअल एंड फिजिकल, दिसता आनी दिसना, ती दोनी सुटका मेळूंक देवाची वाखाणी आनी जिव्या देवाची भुजवण करूंक फावो. ही तर आमी जिव्या देवाक वाखाणिना, जिव्या देवाक तर आमी भुजवना, जाल्यार हे दोनी तरेच्या गुलामपणान आमी जियेता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाचे न्हू पवित्र पुस्तक हाचो पुरावो दिता. फिजिकल एंड स्पिरिच्युअल फ्रीडम. देवाची उतरां जाय ते मेळटा. एक आनी दोनूच कडेन न्हू, जाय ते कडेन मेळटा, जाय ते कडेन. म्हणटरी जशी पयलींच पवित्र सभेच्या जिवितांत सगळे अरीश आयले, कसलो दुमाळो बाबा आयज कांयच न्हू. आयज दुमाळो आसा नॉट इवन अ 1%. पयले पवित्र सभेचेर इतलो दुमाळो क्रिस्तांव म्हूण कोणाक कळोंक जायनासलें, क्रिस्ताचें नांव घेवंक जायनासलें, हो मनीस क्रिस्तांव म्हूण कळोंक जायनासलें. तांची गुंगटी कातुरताले, तांकां वागांक शिवांक ते जेवण जातालें, तांकां उज्यान लासून आयज आमी फुटबॉल पळयता, आयज आमी वॉलीबॉल पळयता, क्रिकेट पळयता. तुजे हजारांनी लोक क्रिस्तांवाक भाजतात, कशे भाजतात, आनी क्रिस्तांवां कशे वळवळटात ते पळोवपाक लोक हजारांनी राजा पाशा येताले, राजा पाशा येताले. ह्या मनशाचो एकूच गुन्यांव तो म्हणल्यार क्रिस्तांव हांव क्रिस्तांव म्हणप हो तांचो व्हडलो गुन्यांव, आनी कांय वायट ताणें करूंक ना. म्हणटकूच पयल्या पवित्र सभेचेर ह्या दुमाळ्या मदीं, ह्या कोश्टामध्ये, ह्या अन्यायामध्ये पयस कश्ट वताली, आनी लाखांनी मिलियन्स भुरगीं, तरणाटी, जाणटी, निकतीच लोक जाल्लीं दुदाची बाळां ही गवायकी दिता. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. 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 म्हणटकच पवित्र पुस्तकान सावलू आनी सिलास हांचे जिवितां अशेंच घडलें. Act of Apostle, chapter 16, verse 16 to 30. पाको चॅप्टर बळे हा 40 हांगासर ही एक घडणी मेळटा. पावलुसच्या सिलासच्या जिवितान हे म्हारेखाद अदृश्य हाडले आनी तांकां ताणें एक बरी कोन्नी केल्ली. बरी कोन्नी
एका चेडवाची देंवचार बसलो तो देंवचार काडलो आनी बरी कोणी केली म्हूण तांकां इतले मार घातलो तांची जर्मन मारले. एक्ट ऑफ एपिसोड चॅप्टर 16 verse 16 onward. And I am going to read verse 25. दुर्मंताचो इतिहास 16वा आवेसूर वोडी 16 आनी मुखार आनी वर्स 25 हो आमी वाचतले. तांकां सांखळ्यांनी बांदून दवरले, तांची जर्मन मारले, तांकां पुलिसान व्हेले, तांकां धडयले बडयले आनी काळोखाच्या कुडान बणकोणी घालून दवरले. कितें करता ते? पाड पडूं हे शिराप ह्या पुलिसांची, पाड पडूं ह्या चेडवाची, पाड पडूं शिराप पडूं ह्या दोनयाची, घट्टण जावं ह्या लोकांची. अशें म्हणलें ना, अशें म्हणलें ना. इवन देवाक लागून शिरले ना ते. देवा आमी बरें केल्लें पूण आमकां बरें कित्याक मेळ्ळें ना? देवा ते चेडवाक आमी सुटका दिली जेजूच्या नांवान, पूण आमकां ही बणकण कित्याक? आमचे वाड रगताचे कित्याक? अशें देवाक म्हणूं येताले. तेंय बी ताणें देवाक म्हणलें ना. कितें म्हणटा ते देवाक? एक्ट ऑफ एपिसोड चॅप्टर 16 verse 25. दुर्मंताचो इतिहास 16वा आवेसूर वोडी 25. हे पावलू आनी सिलास हे व्हाळ रोगताचे हे काळोखान कोण्यांनी सांखण्यांनी बांदून दवरल्यात. चेडवाक सुटका पूण इनोसेंट मनशांक बणकून. अशे वेळार कितें करता ते आमी आयकुया. सुमार मोदयांनीर पावलू आनी सिलास मागणें कोत्ताले. आनी पावडी आमी सगळीं व्हडल्यान सुमार मोदयांनीर पावलू आनी सिलास मागणें कोत्ताले. शिणो येताले, रोडो येताले, विलापूय येताले ना. मागणें करप देवाक बुजप, मागणें करप देवाक मेळप, मागणें करप देवाक वाखणप, मागणें करप देवाक लागीं रावप. तूं म्हजो आनी हांव तुजो. आनी मुखार आनी गायोना करून देवाक वाखाणटाले. गायना करून देवाक वाखाणटाले. आमचेर हे जर्मन पडले म्हण देवाक वाखाणू, आमकां आमचें रगत वारोवता म्हण वाखाणू, आमची सगळी हे काळोखान आमी आसा, तूं उजवाड खंय आसा पूण देवाक वाखाणू. अशें कडेन जायसणां म्हणटलीं. पूण ते गायना करून देवाक वाखाणटाले ते दुसऱ्या कोयद्यांनी आयकलें. मोगाचें न्हू. आनी मागीर थंयसर एक मिलाग्र घडटा, व्हडली मिलाग्र. पावडी न्हू. when we pray, when we worship, when we praising God, that time we are free. आनी ही वाखाणी ही बुजवण सरकार पावली. सरकारान उजवाड आयलो. हे आखी बणकूण उजवाडान बोल्ली. हे सांकड्यो कोणाचें तोडूंक जायनासली. हे कोण्यांनी बांदून अशें दवरले, कोण ते मोडूंक आनी तोडूंक शेकोनासल्यो. त्यो सांकड्यो मोडल्यो, तुटल्यो. ही दारां कितलीं म्हूण दारां देव जाणा. केदी व्हडलीं दारां जाय ती दारां आपशी उक्ती जाली. आनी पावलू सिलासाक सुटका मेळ्ळी. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. Worship and praise leads to freedom. देवाची वाखाणी आनी जिव्या देवाक बुजोवप ही सुटकेची आत्यार. हें तर आमी करिना, आमकां सुटका ना, आमकां सुटका ना.
neither spiritual nor physical. देखून पावनो always wherever you may be, तुझे घरान जावं, वाडीक सुरेस्वार जावं, देव मंदिरान जावं, come. There is a power to liberate us. Only God can liberate us. No one has power. No one has power. पावनो काय वर्सां फाटीं एक बायल आयली आनी लागली, फादर म्हजी शेजान व्हडलो देंवचार कास्ताचो, हांव जाय ती बारी देवाक विचारता, देवा सगळ्यांक बऱ्यो शेजानी दिल्यो, पूण हो देंवचार कित्याक म्हूण रचलो तुवें? हो देंवचार कित्याक म्हूण रचलो? Father, can you answer my question? And I said, I don't know. I don't know. But I believe that God created human being. देवान मनशाक आपल्या भाशेचो आनी आपल्या सारक्याचो रचलो, हें हांव सत म्हणटा. पूण तुका हो देंवचार कित्याक रचलो आनी कोण देंवचार तो हांव नको. कितें गो नांव ताचें? आनी तिणें कितें तरी नांव सांगलें. आनी मागीर जायतो वेळ तुजे उलयल्या उपरांत हांवें म्हणलें, हो देंवचार जावपाक तुजो हात आसा. ह्या मनशाक, हे बायलेक, हे शेजानीक देंवचार करूंक जबाबदारी तूं आनी हांव कित्याक? हांवें देंवचार केला तिका? तो व्हडल्या कास्ताचो देंवचार शिंगाचो. मागीर हांवें सांगलें, तूं कितें केलां तें पळय. ती म्हाका सांगता, सकाळ फुडें उठ्ठा आनी पाड पडूंक तुजें केन्नाच बरें जायना गा गो. सकाळीं ते सांजे हांव शिराप घालतां आनी तूं शिराप घालता तेन्ना ती देव जातली, ती बागेवन जातली? ना, तूं आशिर्वाद घाल, आशिर्वाद घाल. ब्लेस देम, प्रे फॉर देम, प्रे फॉर हर फॅमिली, प्रे फॉर अ स्पिरिच्युअल बीइंग, प्रे फॉर पीस, प्रे फॉर all the goodness she may experience in God. सगळं देवाचो मोग, देवाची शांती मेळो. आनी कांय म्हयन्यांनी पुतून आयली. पयलीं कशीच ना, हांव मेल्या लेकून उपकारता, पूण हांव तिचेर आशिर्वाद केन्नाच घालपाक ना आनी हांव तिका केन्नाच बक्षिपाना. आनी म्हणलें, ती देंवचार, तुवें देंवचार, आनी दोगूय तुमी व्हडल्या कास्ताचे देंवचार. जिवीतभर देंवचार कशी जियात आनी मेल्या उपरांत हूंय देंवचाराचो जागो हूंय, देंवचाराचो जागो हूंय. हें कोणान दोगांय देंवचारा बरोबर बरीच झगडात म्हणलें. आनी तोय कास्ताचो म्हणलें, तो व्हडल्या कास्ताचो, तो तुमचो रेफरी जावं दी. आनी तुमी दोगांय, आमी कोंकणी भाशेन एक गीत म्हणटा, दोगूय शेजानी झगडाय साडी फोट्यांनी, दोगूय शेजानी झगडाय साडी फोट्यांनी. म्हळ्यार तुमी झगडत रावाय आनी ताका रेफरी रावनी. आनी जायते वेळ सांगल्या उपरांत तिणें मन बदल्लें, देवा उतर मानून घेतलें आनी मागली, पयलीं हांव देवाची जावंक सोदतली, पयलीं हांव स्वतंत्र जावंक सोदतली हे भावनांतल्यान, ह्या मनांतल्यान, ह्या विचारांतल्यान. आनी जेन्ना जे दिसाक तुका स्वतंत्राय मेळटली, जे दिसाक तुका सुटका मेळटली, ते दिसाक तुजे शेजानीकूय बी सुटका मेळटली. ही सुटका मेळूंक यू वर्शीप युअर गॉड, यू वर्शीप युअर गॉड एंड प्रेज युअर गॉड. ही सुटका मेळूंक तुजे जिवे देवाक बुज, तुज्या खोटेपणाक, तुज्या व्हडपणाक, तुज्या गर्वाक, तुज्या आपलेपणाक बुजो नाकाय. दॅट वील मेक यू स्लेव ऑफ युअर ओन. That will make you slave of evil power. तुका देंवचाराचो संवसाराची गुलाम करून दवरतली. आनी शेवटी मानून घेतल्या उपरांत 3 म्हयन्यांनी ही बायल पोत्तून आयली. 3 वा 4 म्हयने हांव नको, पोत्तून आयली. येता आसतना एक बायलेकूच घेवन आयली. आनी हांवें विचारलें, आगो बाय, ही कोण? ही ती म्हजी मोगाळ शेजान, ही ती म्हजी मोगाळ शेजान. पयलें व्हडल्या कास्ताचो देंवचार कित्याक रचलो, कित्याक रचलो? प्रेज लॉर्ड.
Hallelujah. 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 जेन्ना आमी देवाक बुजताव देवाक वाखाणटाव तेन्ना आमी बदलताव आनी दुसऱ्याकूय बोलूंक पावता. जेन्ना आमी जिवे देवाक बुजोनाव तेन्ना आमी आमकां सुटका ना. हांगासर एक्ट ऑफ एफेसस चॅप्टर 16 वर्स 16 to 40 हांगासर ह्या दोग पावलो आनी सिलासाकूय बी सुटका मेळ्ळी. हो सुलजेर पडे आसले ते आपल्याची गुंगडी कातरूंक सोदताले. तांकां ताणें सांगलें आमी हांगाच आसात, तुमी तुमची गुंगडी कातरपाची गरज ना, तुमी मोची गरज ना. आनी ताणें देवाची पदवी पयली. हो खरो देव. आनी ताणें म्हणलें आमकांय थारण मेळूंक आमी कितें करचें, आमकां थारण मेळूंक आमी कितें करचें. आनी ताणें म्हणलें जेजूच्या नांवां घे, जेजूचें नांव घे, जेजूच्या नांवान बातिज्म घे, तुका आनी तुज्या कुटुंबाक थारण मेळटलें. पावडनो आयज सण आमी देवाक पळयना. वी आर नॉट वर्शिपींग गॉड, वी आर नॉट प्रेजिंग हू वॉज एंड हू विल बी. We are praising our own self. I praise my ego. I praise my family. I praise my house is my God. My children are my God. My disease is my God. My anger is my God. My pride is my God. My lowliness is my God. And I am a gulam zayit asa. We are neither free from spiritually, emotionally, psychologically, socially, and even physically. आयज देवाक बुजता आसतना एक कुरपा मागुया, एकामेका खातीर मागुया. हांव देवाक बुजता आसतना देवा म्हाका आनी म्हज्या भाव भयणांक सुटका दी. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सुमिया तू म्हजे बरोबर राव. सुमिया तू म्हज्या उतरांनी म्हज्या कन्यांनी स्वतंत्र कसो मनीस येवंक म्हाका शिकय. John chapter 8 verse 31. Be rooted in my word and will be my disciple and will know the truth and truth will make you free. म्हज्या उतरान रिगून रावात. John chapter 8 verse 31 onward. म्हज्या उतरान रिगून रावात आनी तुमी म्हजे शीस जातल्यात आनी सोत तुमकां कळोन येतलें आनी सोत तुमकां स्वतंत्र करतलें. गॉड इज ट्रूथ. देव म्हणल्यार सोत. Chris moje boglek to bonoi bazuni. Chris moja davia uzvia paulani. Chris moje zori soglia suwatani. Chris moje bodi charui watani. Chris moje zori soglia suwatani. Chris moje bodi charui watani. Chris asu amcha soglia kazani. Chris asu amcha komol morani. Chris asu amcha donui kanani. Chris Jesu amcha nirmol kudini. Chris asu amcha donui kanani. Chris
जिवू आमच्या निमोल कुडीनी क्रिस्त आमच्या जिवीत आनी एकूच वाट क्रिस्त आमचो उजवाड दोन दिसांनी रात क्रिस्त आमचो इश्मीत चोरकाली क्रिस्ताचो सोदांच आमच्या दोन मुली क्रिस्ताचो आमचो इश्मीत चोरकाली क्रिस्ताचो आमच्या दोन मुलीनी हे वेळार सगळी पवित्र सभे खातीर मागुया सर मनशांक सुटका मागुया सर मनशाच्या काळजांनी शांती समाधान मागुया हांव स्वतंत्र कसो जियेतलो आनी दुसऱ्यांकूय स्वतंत्र कशी जिवनी आय वील बी अ फ्री बर्ड वे आय कॅन स्पीक क्लियरली where I can fly higher and higher. असो मनीस म्हाका कोर पिडीवंतां खातीर मागुया आयज पिडीक लागून घडी गुलाम जावन जिवचें पडटा आयज रागाक लागून द्वेसाक लागून वडपणाक लागून जाय ते वस्तूंक आमी देव करून बुजता दुनिया म्हाका सुटका दी दुनिया गांवांत शांती आसूं समाधान आसूं एकामेकाक सजमू पावूं एकामेकाच्या बरेपणा खातीर वावरूं शेजाऱ्या मदें घरांत रावतले मदें शांतीचो सवस्कायेचो आत्म वसूय म्हूण मागता आयच्या दिसाक वाडदीस आयच्या दिसाक मरणाचो दीस लग्नाचो दीस एग्जामी आसात प्रवेश करता बोटीचेर दुसऱ्या देशांनी ऑफिसांनी दोतोर नर्सी आदवोगाद पुलीस तरेकवार भाशेन वावर करतल्या खातीर मागुया आनी सगळी मागणी एकठांय करून म्हणया आमचे बापा आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां तालणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन